तुम्ही म्हणून हें दिल्लें हें डबलांनी तांकां फाट पडे म्हणून तुमी कांय एक्शन घेना म्हणून हेजेर तुमी कांय अशें पळय अशें पळय असो पळय 1 2 3 किती लागले डेप्टी कलेक्टर? आज आम्ही संगमेश्वर देवस्थान समिती आम्ही मेमोरेंडम घेऊन डेप्टी कलेक्टराकडे सबमीट केल्ले कडेन आसात. आम्ही सरकाराक सविस्तर डेप्टी कलेक्टर सविस्तर हो बंधारो प्रोजेक्ट जालो जाल्यार आमचेर कितें कितें हानी जावपाक शकता, कसो कसो पद्दतीन आमी एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय जावपाक शकता अशें आमकां जें कितें दिसलां तें आमी लेटरपत्रांतल्यान डेप्टी कलेक्टरा कडेन मांडिल्ले कडेन आसा. तशेंच आमी म्हणिल्ले कडेन आसा की जे पळय नॅचरल पद्दतीन प्रमाणे जो हाय टायड लो टायड इफेक्ट जातलो आनी तेजे नंतर आमगेलें जें संगमेश्वर देवस्थानाचें जें स्वयंभू लिंग आसा तें तशेंच बंधारो जाल्या नंतर बुडून उरतलें. ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमकां जो भंयाचो जो विशय आसा तो आज आमी पत्रांतल्यान आमी डेप्टी कलेक्टरा कडेन केल्ले कडेन आसा. तशेंच आमी तशेंय मागलां की हाजेर सगळें एसेसमेंट जावचो, हेजी स्टडी जावची, तशेंच आमकां सविस्तर विशय आमकां पटोवन दिवचो. ह्योय गोश्टी आमी पत्राद्वारे सरकारा गव्हर्मेंट डेप्टी कलेक्टराक अपील केल्ले कडेन आसा. तशेंच डेप्टी कलेक्टरान आमकां आश्वासन दिलां की आपूण हें ताबडतोब लेटर जें आसा तें आपूण कन्सर्न डिपार्टमेंटाक मार्क करतलो आनी तेंचे कडेन जाता तितले बेगीन आमकां रिप्लाय ते करतले अशें ताणें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा. सो आतां फाल्यां हियरींग आहा हेच प्रोजेक्टा वयल्यान सो तुमी पार्ट घेतले तितून तुमी? हय, आतांच आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें त्या नंतर म्हणजे कशें आसा की हे प्रोजेक्ट कितें आनी कशे पद्दतीन जातलो हो तर इन्फॉर्मेशन मेळटा जाल्यार अवश्य आमी ती घेवची. आनी हांव तर ह्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकांकय अपील करता जाता तितले आनी भायर सरून ते पीपीटीक जे फाल्यां प्रेजेंटेशन आसतलें सगळ्यांक हांगा हाजीर रावचें आनी हो प्रोजेक्ट कितें तो समजून घेवचो. आनी सोबत तर खरो तर आमचे समज तर अन्याय जाता म्हळ्यार हें पर्यावरणाचें दूशीत आसा किंवा जे संस्कृती जे आमचे धर्म आसा ते कल्चर आसा ते जर नश्ट जाता जाल्यार आमी टिकून दवरपाकच जाय. कित्याक आज म्हाका जाल्यार दिसता की हाय टायड लो टायड तेजे नंतर जो आमगेलो स्वयंभू लिंग आनी ताजेर तो अभिशेक जाता आनी हें सगळें एक सुंदर वातावरण थंय निवळ दिसून येता. पर्यटना खातीर सुद्दां मुखार एक इको ट्युरिजमा खातीर स्कोप आसा आनी अशें करून एक लोकां भितर एक एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावपाक शकता अशें असो एक जो स्थान आसा. आनी हो स्थान तर नश्ट जाता जाल्यार आमी सांगेकार म्हणून मुखार हाजेर मुखारलो लाँग टर्म विचार केलो जाल्यार खूब आमकां घातक आसा. सपोज हें जर बुडून उरलें जाल्यार आमचेर एक वायट परिणाम येवपाक शकता. म्हूण त्या खातीर आमी हें हांव सगळ्या लोकांक अपील करता की फाल्यां ते पीपीटीक मुद्दम जावन एटेंड जावचें, समजून घेवचो आनी कितें आसता सोबत तर खरोच तर आमकां हानी जाता जाल्यार तेजेर वयलो तो कायम दवरचो.